Like, subscribe, and get notified. Chief Minister Pramod Sawant, who inaugurated the Kala Srijnotsav 2025 organized by government servants, praised them for organizing such an activity. He said it would not only help them to showcase their talents, but also give peace of mind and improve the relationships between them. Kala Srijnotsav is an annual cultural festival in Goa where government employees showcase their talents on the main stage and offstage events. हांव सरकारी कर्मचारी सांस्कृतिक विभाग हांच्या पदाधिकाऱ्यांच्या त्यांच्या बॉडीचे खूप खूप अभिनंदन करता. नेटान तुम्ही त्यांच्या खातीर ताळयो वाजोवच्यो. अभिनंदन इतक्याच खातीर आमी जेका म्हणटा की जीवनात खंय तरी थोडोसो विरंगुळो जाय. जीवनात इतक्याच खातीर विरंगुळो जाय कारण आमच्या रुटीन जीवनांतल्यान भायर वचून आमकां थोडेशें पळोवपाची गरज आसा. आमी जर रुटीन तितूरूच उरले जाल्यार बरेचशे फावटी आमकां वेगवेगळी दुयेंतां ही तेकाच लागून जावपाक लागलेली आसा. आनी हें सगळें आसतना वर्सांतल्यान एखादी जर अशा पद्दतीची एक्टिविटी केली जाल्यार वीच इज एप्रिसिएटेड विदावट आमी म्हणटा तशें आमच्या कामाचेर कांयच फरक घालिनासतर. हांव कित्याक सांगता कारण हांव आतांच तुमचे बिंदिया वस्ताक विचारतालो की तुमी कितें एक्टिविटी करता. तें 2018तल्यान सुरवात केल्या आनी 2018 पासून आतां पर्यंत दर वर्साक आमी वेगवेगळ्यो एक्टिविटी वेगवेगळे कडेन करता. इवन द स्पोर्ट्स एक्टिविटी, कल्चरल एक्टिविटी आनी अंदू तर म्हणपाक लागला आमी मिस्टर आनी मिसीस एक्टिविटी इंट्रोड्यूस केल्या. हांवें म्हणलें लोकांक कळटलें कितले मिस्टर आनी मिसीस आसात गोवोरमेंटान. तेजोय सरकारी कामाचेर कितलो परिणाम जाता तोय कळटलो. बट एनी हांव जोक अपार्ट हें सांगता आसतना हांव दोन गजाली ज्यो तुमच्या फायद्याच्यो आसा हातूंतल्यान थोडेशें जाका आमी मायंड रिलॅक्सेशन, फिजिकल एक्टिविटी आनी एक वेगळें कितें तरी करपाची जी येवजण आसा म्हणजे त्या निमित्तान आपल्या मदीं आसलेले सुप्त गूण हे आपल्याक स्टेजीचेर येवन परफॉर्म करपाक मेळटा. ना जाल्यार आमी आमच्या रुटीन लायफांतल्यान तें करिना. म्हणजे कॉलेज लायफाच्या उपरांत बरेचशे फावटी ज्यो कल्चरल एक्टिविटी किंवा स्पोर्ट्स एक्टिविटी हे करपाच्यो सगळ्यो बंद जाल्ल्यो आसा आनी त्यो खरेंच चालू उरपा खातीर म्हणजे टील अवर रिटायरमेंट 60 वर्सां जायसर आमी ज्या कामात आसा जर कामात आसतना सुद्दां अशा पद्दतीच्यो एक्टिविटी करपाक जाता. आनी त्या खातीर तुमी मागीर प्रॅक्टीस हे तें सगळें करून त्यो परफॉर्म करता. कोण तरी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड येतले दॅट इज सेकंडरी बट पार्टिसिपेट जावप इज मोर इम्पॉर्टंट. आनी पार्टिसिपेट जाता आसतना आमी जाका म्हणटा हितूंतल्यान दोन गजाली जातल्यो. हांवें जाका म्हटलो की वीच इज द मेंटल पीस आनी सेकंड देर इज एन आमच्या सगळ्यांच्या मदीं एकी जी आहा पळय न्ही बरेचशे फावटी ऑफिसांत नाय जाल्यार एकामेका कडेन झगड्यो जायतूच उरता. बरेपण हें खूब कमी आसता. बट ह्या कल्चरल एक्टिविटीच्या निमित्तान तरी आमच्या प्रत्येका कडेन एका निमित्तान बरेपण जातलें आनी तें बरेपण आमकां सरकारी काम करता आसतना तेजो फायदो जातलो. हांव म्हाजो इंट्रस्ट इतकोच पळयता की सरकारी काम स्पिडीन फुडें वचपा खातीर तुमच्या मदलें बरेपण म्हाज्या खातीर चड म्हत्वाचें आसा आनी तें बरेपण अशा पद्दतीच्या कल्चरल एक्टिविटींतल्यान येवपाक शकता. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.